अर्चित नायक हाणें काँग्रेसीच्या युवा अध्यक्षपदाचो सोपूत घेतलो. अखिल भारतीय युवा काँग्रेसीचो अध्यक्ष उदय भानून अर्चित नायक हाका अध्यक्षपदाचो सोपूत दिलो. 2027च्या विधानसभा वेंचणुके खातीर युवा काँग्रेसीच्या पदाधिकाऱ्यां खातीर 20% तिकेटी मागयतले आनी तिकेटी खातीर झगडटले, अशें गोंय काँग्रेसीचे युवा अध्यक्ष अर्चित नायक हाणें सांगलें. इलेक्शन आसा हो कदाचित डिसेंबर सुद्दां जातले. 20% तरी तिकेट विधानसभेत हांव आमचे युथ काँग्रेसच्या ऑफिस बेररा खातीर मागतलो आनी तुमच्या कडेन हांव गरज पडल्यार तुमच्या बरोबर सुद्दां झगडटलो फॉर those ticket. आमचे I I believe that एक एटलिस्ट 100 100 आमचे युथ काँग्रेसचे कार्यकर्ते, युथ काँग्रेसचे ऑफिस बेरर रेडी जावचे to lead Goa in the future. जावं ते लोकल सेल्फ गव्हर्मेंटान जावं, म्युन्सिपालिटी जावं, पंचायती जावं, एसेंब्लीन जावं, ते एमपी जावं, म्हाका एटलिस्ट एक 100 तरी मिनिमम युथ काँग्रेसीचे ऑफिस बेरर्स खंय ना खंय तरी इलेक्शन लढून नाजाल्यार ऑर्गनायझेशनान मोठ्या पदाचेर रावपा जाय, ही माझी मनांतल्यान इच्छा.